ससनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्यास खऱ्या देवा तुका जावं मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक आमेन. सर पदवेदार देवा तूं आदी आसुल्लोय आतां आसाय सदां काळ तुजी पदवी हाती घेवन तूं राजवट चलोवंक लागलाय देखून तुका आमी अर्गां दिता. ए बापा परत एक नवो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. खालच्या राती बरो विशय तुवें दिलोय आनी वेळार सोम्या तुज्या पांयांत ताळा तुज्या मंदिरांत रावोंक तुजें उतर आयकोंक सोम्या आज एक वर्तो अवकाश तुवें आमकां केलाय दिलाय. ह्या पासो सोम्या आमी तुका अर्गां दिता. आवयच्या कुशव्यातान ही घडी मिसळ तुवें आमकां राखलाय तुवें आमचो पोस केलाय. खाण जेवण न्हेसून पांगरो आसरो आदार ती सगळें तुवें दिलाय. मात्र न्हय सोम्या तुजें उतर आयकोवच्या खातीर आत्मेची तान भूक भागोवच्या खातीर ती जिविताची झर वाळोवंक आनी ती जिविताची झर आपणात थंय ती थीर करूंक एक बऱ्यांतलो बरो एक वरे विंगड जागो तुवें आमकां केलाय. आत्मीक बापोय दिलाय आत्मीक भाव दिलाय दैवीक कुटाम दिलाय. सर तुजी सेवा करची भाव भयणी दिवन सोम्या आमचो आत्मीक संतोश तुवें वाडयलाय. ह्या खातीर तुका अर्गां दिता आसतना सोम्या आमच्या जिवितांत आज आमी हांगा उबी आसूं जाल्यार तें आमच्या कुशे वरवीं न्ही आमच्या बळा वरवीं न्ही या आमच्या सक्ते वरवीं न्ही बगार सोम्या तुज्या त्या सर पद देवा तुज्या सक्ते वरवीं तुज्या दया वरवीं तुज्या कुरपे वरवीं हांगासर आमी उबी आसां. ह्या वेळार सोम्या त्याच सर पदवे देवा तुजें उतर आयकोंक येता. सासणाच्या राया तुजें उतर आमी आयकोंक येता आसतना तेंचो उतर सोम्या आमकां धैर्यान प्रगट करूंक लोकांच्या बेश्टोण्याक कुशीक तूं लक्ष दी सोम्या आनी तुज्या सेवकांनी धैर्यान तुजें उतर प्रगटीचें कर आनी हें उतर आयकोन आमचें जिवीत तुका मानवचें जिणी जावंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें करता बापा तुजें एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. तुमचे सगळे पवित्र पुस्तक उक्तें करा आनी किर्तन 18 ओळ 20 आनी 8 शाम 18:28 सगळीं आमी 3 पाटी सांगाता म्हणया. किर्तन 18 ओळ 20 आनी 8 सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. आमेन. सत म्हणटात की देवाचें उतर तर खंडेजान मोगाच्या भावा भयणीनो आज तस्सो सोमी देव आमच्या सर गरजांक तस्सो आमकां पावता देखून ताच्या लागीं उलो मारूंक देखून ही शिकोवण सुरू करच्या पयलें एकांतरा मुखांतर आमी सुरू करया. जिणयेच्या पयणार हांव कश्टांत पडटाना हर एका कामानी सलवणी येताना निराश बघून धैर्य सांडून हांव जियेताना तुजे बागर सोम्या कोणूच म्हाका ना जिवीत मोजे सोम्या जिवीत मोजे तुका दिता हांव सर्वस्व मोजे पदकांत पडून हांव कंतिश्ट जाताना वायटांत सांपडून हांव बेजार पावताना बरवसो सांडून एकसुरो आसून हांव जियेताना तुंचो म्हाका सोम्या आदार दुसरो ना तुंचो म्हाका सोम्या आदार दुसरो ना अस्कत जावन हांव नित्राणी जाताना पिडेंत पडून हांव वळवळो नासताना सकडांनी सांडून अनाथ जावन हांव जियेताना तुंचो म्हजो आसरो आनी कोणूच दुसरो ना तुंचो म्हजो आसरो आनी कोणूच दुसरो ना. आनी कोणी दुसरो आसा की तर आसा जाल्यार तस्सो सोमी जेजू क्रिस्त मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या कश्टांच्या वेळार आकांता वेळार निराश जाल्ल्या वेळार खंतीन आसल्या वेळार एकसुरो म्हूण आसल्या वेळार तस्सो आसा एकलो देव तस्सो जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त. ह्या दिसांनी आमकां साबारांक सडा वाजोवन आयकोंक मेळचें उतर हें जावन आसा. कितें म्हज्या खातीर मागा ब्रदर
म्हज्या खातीर मागा फादर. मोगाच्यानो आज हांगासर देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटलें. तुवें आनी हांवें कोणा लागीं मागं जाय. तुवें आनी हांवें कोणा लागीं विनंती करी जाय. तुवें आनी हांवें कोणाचेर विश्वास दवरी जाय. हेंच आमकां आयकूंक मेळटलें. कित्याक म्हळ्यार सबार जण अशें चिंतात हांव एकसुरो म्हणून. निजायकी कुटुंबां सांगात आसात जाल्यारय तो चिंता हांव एकसुरो. सभेंत आसां जाल्यार आमी चिंतां हांव एकसुरो. अशें कित्याक भोगता तुका आनी म्हाका. जर तुका या म्हाका ह्या सर्वेस्पराचेर विश्वास आसा जाल्यार, कित्याक जायत्यांक हो विश्वास सर्वेस्पराचेर ना. कित्याक म्हळ्यार तांकां देवाचें उतर कळीत ना. आनी जीं कोण देवाचें उतर कळीत आसोनी कश्टांच्या वेळार तूं विश्वास काण मनशांचेर दवरताय, हें तुका बरेंपण हाडिना. बागार तुजो विश्वास त्या सोम्याचेर दवरताय, देवाचेर दवरताय जाल्यार खंडीत हें तुका बरेंपण हाडून येता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमकां पयस करता आमचो दुस्मान न्हय, आमकां पयस करता आमच्या मोगाचो. हें एक उडास दवरा. देवसाराचें व्हडलें हातेर जावन आसा. ह्या त्या मनशाक कळीत आसना, सांगतल्याक कळीत आसना, आयकतल्याक कळीत आसना, हें देवसाराचें काम अशें जावन आसा. तो तुका कोण लागीं आसा, कोण तुज्या मोगाचो आसा, ताचे मुखांतरच तो तुका दुस्पटयता. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावा भयणो, तुवें आनी हांवें विश्वास त्या सर्वेस्परा देवाचेर म्हणजे सोम्याचेर आमी दवरी जाय. आनी ह्या घडये तूं विश्वास रावताय जाल्यार तूं केदींच एकसुरो म्हूण तुका भोगचें ना. केदींच म्हाका या तुमकां एकसूरपण भोगचें ना. कित्याक आमच्या सांगाता कोण आसा? जेजू आसा. वयमू देखून पळया, किर्तन 20:7 10 वळयका. पळया कस एक उतर ऐका. किर्तन 20:7 ओळ 10. आवय बापाय म्हाका सांगतीच जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. आवय बापय म्हाका सांगती जाल्यार आतां पळया, आवय बापय या भाऊ भयणी या तुज्या मोगाची कोणी जावं दी, जावं ब्रदर या पाद्र्याबू या सिस्टरां या आमच्या फिरगजेची या आमच्या संवसाराचे मनीस, खंयचीय मनीस जर तुका तुजो मोग करतलेच तुज्या तांत कांय इल्लेशें पयस सरता जाल्यार नावास आवय बापाय म्हाका सांगतीच जाल्यार आवय बापय. कित्याक चड आनी चड भुरग्यांचो मोग करता कोण? पयले आवय आनी बापय मोगाच्या भावा भयणो. भुरगीं आवय बापायचो मोग करिना जाल्यार, भुरगीं आवय बापय शिरापता जाल्यार, म्हणचे शिरापता जाल्यार आवय बापय केन्नाय त्या भुरग्यांक शिरापिना. जाणात की तुमी? आवय बापयचो मोग भुरग्यांचो केदाळे उणो जायना. भुरग्यांक मात्र आवय बापायचो मोग उणो जाता, शिवाय आवय बापय भुरगीं भुरगींच. आतां कितें वास? आवय बापाय म्हाका सांगतीच जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. पळया, आवय बापय म्हाका सांगती जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. हें उतर तुका कळीत आसा जाल्यार असल्या परिस्थिती येताना जावं पुरो, खाराणा जावं पुरो, पूण त्या वेळार तुवें कितें करी जाय? सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. इजाया 49:15 थंयसर आयकुया. इजाया 49:9 वास. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय. एक आवय आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय. आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार ती पर्यंत विसरत जाल्यार जायत्यो आवय आपल्या भुरग्यांक विसरतात की ना? जायत्यो आमी आयको मेळ्ळा. वय भुरगीं जल्मतात, भुरगीं नाका म्हणून आमी भुरग्यांक तेंका कोणा दिवन गी आनी कितें करनी गी म्हळ्यार खास तांच्या पयले वय जायती आजकाल तुमी पळयता संवसारांत कितें आसा आजकालच्या भुरगींत. त्या भुरग्यांक कितें करतले मागीर? तांकां तांच्या समाजीन दिवंक जाता गी. थोडीं घेतात, थोडीं घेनात, सोण फोडतात. पूण ती आवय त्या भुरग्याक, पूण त्या भुरग्याची आवय वय म्हूण ती त्या भुरग्याक ती आवय सोडीत जाल्यार, पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार ही पर्यंत तुका विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. हांव तुका विसरचो ना. वय सांडीत गी एक आवय नेण्ट्या बाळाक आपल्या, आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना, हांव सांडी सोना. हो संसार तुका सांडीत तरी
हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करिताना तरी आनातूनय मा आज सोमी हे उतर तुका दिवन आसा. देखून मोगाच्या भावा एक निर्धार तुम्ही घेया या फुडा. सोम्या तुझे उतर आयकोंक या जाग्याक हांव येता. खंयसरी तुम्ही वेता जाल्यार सोम्या तुझे उतर हांव आयकोंक येता. तें तुजें उतर म्हजें जिविताक कितें म्हणटात एक बरवशाचें किरण जावन येवन दी सोम्या. हांव वय मनशां थंय सलवलां वय पूण खंडीत जावन संवसारान हांव सलवलां वय पूण तुजें थंय हांव सलवोंक सोना म्हणलो एक बरवसो घेवन येया. देखून मोगाच्या भावा भयणो आज संदेश वस्तू जावन आसा. आमी कोणाय की पळयता कोणी म्हणटा आमच्या पासत मागा म्हणटना आमी कितें जाप दिवचे आमी कितें जाप दिता जाय हांव मागता म्हणटा पूण आमकां मागोवंक जाता की एक दिसा मागतल्या पूण उपरांत आमकां आमी विसर पडटा वय आमकां साध्य की. पूण त्याच वेळार ह्या वेळार कोणीय तुका ह्या सेवकांक या फादराबांक जावन दी कोणाक आमी फादर या ब्रदर या भावा या भयणी म्हजे पासून मागा म्हणटा तुमी हें सांगूंक जाय जेजू तुजें मागणें आयकता. जेजू लागीं माग म्हणो जाय. कित्याक म्हणून आज कितें जालां मंगाच्या भावा भयणी तुमकां कळीत ना. हांगा पळोवन आसता आमी तुमकां कळीत ना. आज लोकांचो भावार्थ हेरांचेर ताणें दवरला. आज आमी देवाचे सेवक म्हणटल्यांनी जेन्ना आमी मागता म्हणटना तांचो विश्वास आमचेर येता पूण ह्या सेवकांनी विश्वास तांचो आमचेर न्हय सोम्याचेर येवचे पर्यंत जायचे. त्याच वेळार सांगचे तूं दिंबेर पडो दिंबे पडोवंक जायना बसोन पळय बसोवंक जायना न्हिदोन तरी सोम्याक उलो मार सोमी तुका आयकतलो. आज मोगाच्या भावा भयणां मागणें मागोन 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 सगळी जिणी आमची काबार जाता. खेदाळत तुवें त्या सोम्याक अर्गां दिवची. या फुडां मागच्या की सड अर्गां दिवंक मुखार येया. आमकां पळय हांव तुमकां दुर्सता म्हण न्हय हें उतर सत कित्याक सत म्हाका सांगूंक आसा. पळय एका भयणीन म्हज्या लागीं मागिल्लें. पयले विनवणी आशिल्ली घाल्ली पूण ताच्या मागीर तांचें बरेंपण जालें. ते विनवणी फाटी येवना. सोम्या हांवें मागिल्लें मेळ्ळें तुका अर्गां म्हणलें ते विनवणी येवना हांव राखोन आसा. आज ह्या प्रमाणे मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू पळय आपल्या शिसांगाचेर मागतात. शिसांनी कांय सांगलां जेजू लागीं मागोवंक. ऐका एक उतर ऐका मागीर आमी हांगा फाटी येवया. जुवोसो शुभ वर्तमान आवस्वर 17:9 ऐका. पळया त्या शिसांगाचेर जेजू कित्याक मागता पळय बापा लागीं तो मागता. पळया जॉन चॅप्टर 17:9 तांचे पासून हांव मागता संवसारा पासून हांव मागिना. मोगाच्या भावा भयणो आज इतल्यो विनवणी येतात सगळ्यो संवसारा लक्ती जाल्ल्यो मोगाच्या भावा भयणीनो. हांव ह्या संवसाराक लक्ती जाल्ले म्हूण तुमकां दुरसाना पूण मोगाच्या भावा भयणा संवसाराच्या वायटांतले राख म्हूण आज मुसर एक विनवणी येवना. आज ह्या संवसाराच्या वायटांतले आमकां राख जाय. जेजून मागोवंक शिकयलां ना आमच्या बापा म्हणल्यार मागणें शिकयलां ना. ते निमाणें कितें आसा ह्या वायटांतले आमकां राख सोम्या. हो संवसार वायटांत पडला. ह्या वायटांतले राखल्यार पुरो मोगाच्या भावा भयणीनो. सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी हेर सर वस्तू हांव तुमकां दितलो म्हणांगी ना जेजून. तर देवाचें राज कितें आमकां सोदूंक जायना. जॉन 17:3 पयलें देवाचें राज सोदा तुमकां मागची गरज ना मोगाच्या भावा भयणीनो. अर्गां दिवंक पाकी तुमकां खुशी भरतल्यात. जेन्ना तुमी अर्गां दितात जितल्यो तुमच्यो गरजो तो पुरो सुपळ करता. कित्याक देवाचें राज म्हळ्यार जेजूक वळखोवचें. जेजूक वळखतना जेजूचें उतर आयकतना त्या जेजूक स्विकार करतना कितें आमचे कश्ट आसात कितें आमकां जायना आमकां कितें सलवणी आसा सगळी बरी जाता मोगाच्या भावा भयणो. ऐका ते सासणीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. आनी हें वळखल्या शिवाय तुका बरेंपण जायना मोगाच्या भावा भयणो. कुडीचें जावं पुरो तेशिल्लें बरें जावं पुरो पूण तुका जिवितांत बरेंपण जावचें ना. हें पयल्या संवसाराच्या सगळ्या मनशांनी वळख जाय. परत वाचीत सुवळ तुका एकल्या खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. हें वळखत आसतना तुजें जिवीत नवें जातलें. तुवें संवसाराक भिवची गरज ना पिड्याक भिवची गरज ना. पिड्या तुका आसतली एक दीस आसतली फाल्यां आसचें ना मोगाच्या भावा भयणीनो. एक दीस पिड्या नपेन जातली पूण तूं सदां काळ आसतलें जर हें उतर तूं सत मानताय जाल्यार. आमी कोडीक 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 पिडा कोडीक पिडा ती पिडा ही पिडा कॅन्सर गुण जावन हें गुण जावन मागोन मागोन आसा मोगाच्या भावा भयणो. हें मागच्या की तुमी सोम्याक स्विकार करा. ऐका जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 17:15 ऐका.
आणि हे तुम्ही पहिले करता जाल्यार तुम्ही मागच्या पहिले तुमची पिडा गुण जातली. संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना, हा, पूण तांकां वायटांतावन राख म्हूण हांव तांकां मागता. हा वायटांतान राख म्हूण मागता. तुम्ही वायटांतान फाटी येतात, वायट पयस करतात, जेन्ना तुमची सगळें बरेंपण जातलें. देखून ह्या फुडा मगाच्या भावा बिणो संवसारांत आसता मुसर जेजून सांगला की ना, खंत आसतली, भिरांत आसतली, पीड आसतली, नश्ट आसतले, झुजां आसतली, सगळें आसतली मगाच्या भावा भयणीनो. कितें जावं दी, कितें वचोन दी, सोम्याचेर तूं विश्वास दवरताय त्या जिवंत जेजूचेर, न्हय आनी कोणाचेर. हे धैर्यान तुमकां सांगता आज हांव, जिवंत जेजूचेर, बापाच्या उजव्याक बसलेल्याचेर, थंय आसलेल्याचेर, संवसाराच्या सदांकाळ आसा म्हणल्याचेर, अब्राहम येवच्या पयले हांव आसा म्हणल्याचेर, त्या जेजूचेर तुमी विश्वास दवरता जाल्यार तो म्हाका रगतलो, तो म्हाका पोसतलो, तो म्हज्या कश्टांत तो म्हाका निवारतलो म्हणलो विश्वास तुमकां आसा जाल्यार खंडी जावन तुमचें जिवीत नंदन जातलें. आमकां खंत संवसाराच्या मनशांक खंत कोणाक ना म्हाकाच्या भावा भयणीनो. ह्या जागांक खंत ना गी, ब्रदरांक खंत ना गी, कुटुंब जिवीत आसले आमकां खंत ना आसा गी ना. हर एक मनशाक एक ना एका तराची खंत आसा म्हाकाच्या भावा भयणीनो. पूण ही खंत निवारता कोण? जेजू एकलो मात निवारूंक शकता. तो एकलो मात आमकां आयला ह्या संवसाराक. हांव तुमकां जिवीत दिवंक, बरो अमतोंचें जिवीत दिवंक म्हणून आयला. जेजून सांगलां बेश्टेंगी, जेजून उरलें उतरां फटगी, जेजूचें उतर हर एक उतर सत मगाच्या भावा म्हणून. तूं सत म्हणताय जाल्यार तुका जिवीत आसा. तूं सत म्हणताय जाल्यार तूं ह्या संवसारांत आसतानाच सर्गीचे रास तूं बघून आसतलो. जेजू कश्ट नातले गी, कितले कश्ट नातले मगाच्या भावा म्हणून जेजूक. एक नियाळ इल्लोसो उडास करा. निमाणे जेजून कितें म्हळें ऐका एक पटी जाल्यार माथ्या वाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 आनी 6 ओळू 36 to 42 म्हणसर आमी आयकुया. हे कित्याक म्हळ्यार हे उतर मॅथ्यू 26 to 42 कित्याक म्हळ्यार आज ह्या फुडा मनशांनी जेजूची जिणी पळोवंक जाय, मात न्ही जेजूचेर आयिल्ले कश्ट आमी स्विकार करता जाल्यार आमचे कश्ट ते कश्ट न्हय, जेजून सोंसल्यात जाल्यार आमचे थंय पिडा आसा, आमकां सोलवण आसा, आमकां अपमान आसा, आमकां निंदा आसा जाल्यार ही आसता आमचो आसूं दी. पूण सोम्या जेजूचेर विश्वास दवरा, कसलें जातलें घडीत पळया. ऐका सगळी वळू. उपरांत जेजू आपल्या शिसा सांगाता गेत्सेमनी नांवाच्या एक मळ्याक येवन पावलो. थंय तांकां तो म्हणालो, तुमी हांगा बसा, हांव थंय पेल्यान वचून मागणें करता. आनी पेद्रूक आनी जेबेदेवाच्या दोग पुतांक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो. दुखेस्त आनी कंतिश्ट तो जालो आनी तांकां सांगी लागलो, म्हजें काळीज दुकान भरला, हांव मरताशें म्हाका भोगता. म्हजें काळीज दुकान भरला. सर्गा संवसाराचो धनी आज दुकांत आसा. कित्याक मुखार ऐका, तुमी हांगाच रावा आनी म्हजें सांगाता जागरण करा. म्हजें सांगाता जागरण करा, मागणें करा अशें जेजू सांगता. आज मोगाच्या भावा भयणीनो, आमकां मागणें करूंक नाका, मागण्याक येवंक नाका. म्हज्या खातीर मागा म्हणून मासली जाता आनी मागा म्हणटाना खंडीत भावा खंडीत भयणी हांव मागता म्हणून आमी म्हणटा. हे मागणें देवाक मानवचें ना जर तूं मागण्यांत रावनाशी जाल्यार. हांव हांगा दोळ्यान पळोवन आसा, मागण हर एक बटी ते विनोणी बरो घालतात, पूण तो भाव जावन ती भयण ती मागण्यांत येनात. जावं परत ती घरान करतात, घरान तुमी मागणें करा, पूण खंयसर तुमी घाला. खंयच्या जाग्यार तुका देवाची वळख जाल्यार त्या जाग्यार येवन बस. हो जागो सोडी नाका. तुमचें कसलें जिवीत जाता की ना म्हण जायना जाल्यार म्हाका सांगा. कित्याक हें जाता म्हणलो बरो समज जेजून म्हाका दिला देखून तुमकां हांव सांगता. आनी मुखार हांगा जेजू कितें म्हणटा, आनी चिक्के फुडें वचून तो धरणीर सर पडलो आनी मागणें करी लागलो. जेजू सारका संवसार धनी धरणीक सरपडता. आमकां सरपडूंक असो वेळ आसा गे? आमकां वेळ ना न्ही गे मोगाच्या भावा भयणीनो. आमचे गरज मुक्त जाल्यार मागीर आमी मागण्या घेवचे वय मू. हांगाच आमकां खळी जाता मोगाच्या. एक वेळ येतलो मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी तुमकां सांगतना बेन दिसता, तुमकां म्हणून न्ही, हे आयकतल्यांक कळत जायचे एक वेळ वेगळीच येतलो. त्या दाळा रडोन रडोन येतल्यात. कण्णीरा सुरी सुताली ನೀ ಬಂದೆ ನನ್ನ ಬಳಿ, ಕಣ್ಣೀರನ್ನೊರೆಸಲೆಂದು ನಾ ಬಂದೆ ನಿನ್ನ ಬಳಿ. ಅಂಜದಿರು ಮಗನೇ, ಹೆದರದಿರು ಮಗಳೇ, ನಿನ್ ಬಾರ ನಾನೊರುವೆ, ಆನಂದನ ಕೊಡುವೆ, ಆನಂದನ ಕೊಡುವೆ.
ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿರಲು ಸಾಲದ ಶೂಲಗಳು निन्नನ್ನು तिविडिडलो वेळ येतलो आणि त्याला परत अंगा येऊन लोक म्हणतलो आमच्या खातीर मागा त्याला आम्ही सांगतले सरनीर धरणीर सरपडा दिंबेर पडा त्या सर्वच पण लागी सौम्या लागी मागा तुमची वाट उक्ती जातली हेंच आमी सांगतले हांव आज मगाचे हो वेळ चड दीस फाटी नात चड दीस फाटी नात पूण तुमी देवाचे उतर ऐकून स्वीकार केल्ली तुम्ही भागी मगाच्या भावा भयणीनो मागण्यान कोण तीर आसात ती भागी तुमचेर कश्ट आयल्या देखून तुम्ही मागण्या आसात वय म्हणटात मम्मी पूण बरें आसतना जर तुम्ही मागण्यात रावतात जाल्यार मगाच्या भावा भयणीनो कितलो बरेपण आसत जाल्यार कश्ट आयल्यार त्या कश्टान तुम्ही विश्वास रावा कित्याक मागीर वास नहूम प्रवादी पुस्तक अवास्वर 1:7 ऐकूया नाहूम 1:7 वाचून हांगा फाटी येवन वास सर्वेस्पर बरो आकांताच्या वेळार तो एक बुरूज आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो वळखता आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक मात्र स्वामी वळखता देखून हांगा सेवक जावन दी याजक जावन दी सगळ्या संवसारार सोम्याक वळखा सोम्याक वळखा सोम्या लागीं या सोम्या सवे बसा म्हूण सांगतात कित्याक स्वामी आपणाचो मोग करतल्यांक स्वामी वळखता आनी तांकां तो राखता मोगाच्या भावा भयणीनो आतां फाटी तिंदा वास आणि चिक्के फुडें वचून तो धरणीसर पडलो आणि मागणी करी लागलो म्हज्या बापा साध्य जाल्यार म्हजे वयले हे संकश्ट पयस सरोन दीत तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय बगार तुका जाय तशें जावं अशें मागा या फुडा अशें मागा केन्नाय म्हजें कॅन्सर बरें जावं हांवें मागोवं ना केन्नाय म्हज्या पांयाच्या गांठीची दूख उणी जावन दी मागोवना केन्ना हांवें मागोवना म्हज्या पांयाची सुजू सुकोवन दी उणी जावन दी म्हण मागोवना मोगाच्या भावा भयणीनो पूण सोम्या लागीं मागलां जाल्यार सोम्या तुजी सुवार्ता प्रगट करच्या खातीर म्हाका घट कर इतल्यान समजलां खंयच्याच परिस्थितींत हांकार न्हय मोगाच्या हांव सर एका वेळा सोम्याक अर्गां दिता कित्याक आज आमकां संदेश मुखार आयको मेळटा दावीद राय अर्गां दिता समूएल राय अर्गां दिता जॉबान कितें केलें अर्गां दिली की ना कश्टान पडल्या ताणें अर्गां दिली आनी आतां हांगा जेजू कितें म्हणटा मुखार उपरांत तो आपल्या शिसासाची आयलो आनी ते न्हिदोन आसलेले ते पळोवन पेद्रूक तो म्हणालो हें कितें 1 घंटोभर म्हजे सांगाता जागे रावंक तुमच्यान नजो जालें पळया हांगा कितें म्हणटा पळय तितू वळ वास हें कितें 1 घंटोभर म्हजे सांगाता जागे रावंक तुमच्यान नजो जालें मोगाच्या भावा भयणीनो आतां हांगा कोणी न्हिदवनात तुमी खंत करनाकात कोणीय न्हिदवनात अशी आयकोन आसात की म्हाका हांगा वेळ गेलो कळो ना अशी आयकोन आसात पूण साबार फावटी थोडे फावटी मनीस जेमेता न्हीद करतना हांगा याजक जावन दी ब्रदर जावन दी तुमकां सांगतात कित्याक सांगतात जेजून सांगलें की ना हांगा जेजू म्हणटा न्हिदल्या सांगता कितें सांगता वास हें कितें 1 घंटोभर 1 घंटोभर म्हजे सांगाता जागे रावंक तुमच्यान नजो जालें नजो जालें सकाळीं 8 ता न्हू 4 रमसांनी हांगा आसता वय मू आमच्या दोळ्यांक जेमेता की हांगा आसलेल्यांक कितल्या जाणांक तुमकां जेमेताय देखून मोगाच्या भावा भयण जेजू परत वळ आमकां कळचें मोगाच्या भाव सगळ्या संवसाराक कळचें आमकां मिसा बसतना अर्ध घंटा बसून जाता की न्हिदोन जेम काण आमी आसता वय मू तुमी व्हिडिओ पळयतात मिसाचे पळया तुमी कितें बरें खर नासतात फाटलें आसलें पुरा मोबायलार बसून आसतात पाद्रा कितलो बेट सांगता मोबायल स्विच ऑफ करा आतां स्विच ऑफ करची गरज आसा की आतां हो ते कानान म्हाका कांय कळत न्हय एक ल्हान आसता पुरा हांगात पुरो जाता पळोवंक मात न्ही हांगा जेजू कितें म्हणटा परत वास एक कितें 1 घंटोभर म्हजे सांगाता जागे रावंक 1 घंटोभर म्हजे सांगाता तुमकां जागे रावंक जालें ना तुमच्यान नजो जालें जागे रावा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा ताळणेक सांपडनाशें जागे रावा देवाचें उतर आयकोंक जागे रावा मोगाच्या भावा भयणीनो हें म्हजें उतर न्हय जेजूचें उतर आनी जागो तूं रावतोय जाल्यार आनी मुखार आत्मो तयार आसा तें खरें पूण कूड अस्कत परत्यान दुसरे फावटी तो फाटी गेलो आतां सारकें आयका परत्यान दुसरे फावटी तो फाटीं गेलो आनी मागणी करी लागलो म्हज्या बापा हे संकश्ट हांवें भोगल्याक करीत ते निवारोंक साध्य ना जाल्यार तुजी खुशी जावं हें परत वाच तितू वळ म्हज्या बापा हे संकश्ट आतां हे संकश्ट तुमी जेजूक वयर तें पळय नाका तूं कस पळय तुजे थंय कसले संकश्ट आसात
आम्ही मागताव मात्र मागीर निमाणे म्हणचे इतली वर्सां सोम्या मागण्या करूंक आयली, इतली वर्सां म्हणजे सगळे सोड न्हू हांव रेतीर करूंक आयली, सोम्या म्हाका कांय बरें जावना न्ही गे सोम्या म्हणू नाकात. हांगा जेजूचे उतर आयकून समजून हाड घ्या. कितें म्हणटा जेजू? म्हज्या बापा हे संकश्ट हे संकश्ट जेजूच्या आयिल्ले संकश्ट कसले संकश्ट मुखार ताका कितें जावंक आसा म्हणटा कळीत आसलें की ना. ताका असले जरबंद मारतले, कांट्याचो मुकुट सांडशितले आनी ताका खुर्सार खिळायतले, असले मरण हांवें मरंक आसा म्हणटा कळीत आसतना तो घामेता, रक्त असो घामेन तो रडता मोगाच्या भावान. पूण जेजू बापा लागीं मागता, बापा हे संकश्ट हांवें सोंसल्या शिवाय निवारूंक जायना जाल्यार बापा ही म्हजी खोशी न्ही तुजी खोशी जावं. जर अशें तुमी मागता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो तुमचे कश्ट तुमची दूख तुमची जावची ना. तुमकां मुखार कितें म्हणटा वासे? आणि परत्यान तो पाठी आयलो तेन्ना शीस न्हिदून आसलेले ताका दिसले. मोगाच्या भावा भयणो आमी संवसाराच्या निद्येंत पडोवन आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो आज लोक निद्येंत पडोवन आसा. जर जेजूचे कश्ट जेजू थंयसर ते मरण ताच्या मुखार आसा. 1 घंटो जेजून काही कितले घंटे सांगले? 12 घंटे राव सांगले की आमकां जेरी बदला 8 घंट्यांक दिला. हय 8 घंटे बसता आमी मग ते जेवणाक येता बेका सागिना. हांगा जेजू म्हणटा खाली 1 घंटो. पण जेजू सांगता आसल्यार सिसांग तें करूंक जालें ना. जर आमी करता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो तमासा तुवें म्हाका पळयलो देखून सत म्हणटाय न्ही. पळय नासतना सत म्हणटात ते तुमी बागी. आज 1 घंटो तरी तुमी सारकी शिकोवन 1 घंटो तुमी आयकता जाल्यार तुमी भागी मोगाच्या भावा भयणीनो. कीर्तन 9 आनी 1:15 श्याम 91:15 ऐका. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. म्हाका उलो मारता हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. तो म्हाका उलो मारतना हांव पळया. कीर्तन 18 ओळ 18 आनी 19 आमी एक मिनीट आयकोवया. श्याम 18 to 19 आमी आयकोवया. म्हज्या विघ्न अनवराच्या दिसा म्हज्या विघ्न अनवराच्या दिसा ते म्हज्या आंगार पडले. ते म्हज्या आंगार पडले. पूण सर्वेस्पर म्हजो आधार जालो. सर्वेस्पर म्हजो आधार जालो. ताणे म्हाका सोडयलो. उक्त्या जाग्यार दवरलो. तो म्हजो मोग करता देखून ताणे म्हाका निवारलो. तो म्हजो मोग करता देखून ताणे म्हाका निवारलो. जर तूं सोम्याचो मोग करताय तर सोमी तुका निवारता. तुवें मागणें बरोवंक सांगून मागा म्हणून सांगतना तो तुका निवारना. 100%. जर तूं मोग तसो करताय तसो मोग करचो म्हळ्यार 1 घंटो येवन जेजू मुखार मागण्यांत राव. 1 घंटो जेजू मुखार मागण्यांत राव. तुवें बरोवंक घालची गरजच ना. सामुएलाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 22 ओळ 20 तें उतर आमी आयको. तेंच उतर आसा 2 सामुएल chapter 22:20 ऐका. ताणे म्हाका सोडयलो. उक्त्या जाग्यार दवरलो. तो म्हजो मोग करता देखून ताणे म्हाका निवारलो. तो म्हजो मोग करता देखून ताणे म्हाका निवारलो. दाविदाक बेश्टे निवारणा असल्या पातकान तो पडलो जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो तो सगळी जिणी तो उपरांत सरस्वराक दिता. सरस्वराच्या मंदिरांत रावता म्हूण देवाक कळीत आसलें की ना. सोम्याक कळीत आसलें की ना. तूं आनी हांव सोम्याच हांवें रावतांगी रावनांगी म्हूण सोम्याक पयल्यान तो कळीत आसा. कळीत आसल्यांक मात तो मोग करता. कळीत नासल्यार तो ताचे पयशे दवरता. सोम्याक कळीत आसा तूं कसो हांव कसो सगळें कळीत आसा. आमच्या पाताक तो सगळें पळोवन आसा. जाल्यार ह्या पातकान तूं पडलाय जाल्यार कश्टान तूं पडलाय जाल्यार सोम्या सवय रावताय. सोम्याच्या मंदिरांत रावताय. सोम्याक सोडना वचना म्हूण तूं निर्धार करताय. आसा कोणाक कळीत आसा? सोम्याक कळीत आसा. तसल्यांक तो राखता. तसल्यांक राखता मोगाच्या भावा भयणीनो. खंडीत राखता. कित्याक आयकोया आमी एक उतर होसेया chapter 6 1 and 2 ऐका. कित्याक आमी सर्वेस्परा थंय वचोंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी खंय वयचे नाका. आमकां वेळ आसा जाल्यार आमी सर्वेस्पराक आयकोंक दिवया. सर्वेस्पराच्या पांयां तळे या. कसलें समाधान आमकां दिता पळया. येया आमी सर्वेस्पराची वचूया. कित्याक ताणे आमकां पापसिल्यांत आनी तो आमकां बरी करतलो. ताणे आमकां पापसिल्यांत पळया. कोणें पापसिल्यांत? सर्वेस्परान पापसिल्यांत. कित्याक पापसिल्यांत तुका म्हाका? तासो आमी मोग करतांगी आमी पळोवंक. तासो आमी मोग करतांगी ना म्हूण पळोवन त्या खातीर तुका पिडा दिल्या जावंक पुरो. तुजे थंय कश आयला जावंक पुरो. तुज्या मोगा आशिन तुका खेंटा जावंक पुरो.
तुझ्या मोगाची तुका विरोध करता जावंक पुरो ह्या वेळार तुवें सोण सोम्या सोडवेचें न्हय. जितले तुजो विरोध जाता तितलो तुवें सोम्या थंय बद्र रावच जाय. उलोवंक आसाय उलय. म्हाका एक चिंता पाता हांगा वस्ती रेतीन पाद्र्याक सांगता एकलो आसतना जेजू लागीं उलय सांगात आसतना जेजू विशयान उलय म्हणून सांगून थोड्यांनी मनां अशीं धरल्यान की मागीर काली उलोवचें तूं सोण सोडटात. उलोवचें तूं सोण सोडटात मोगाच्या भावा भयणीनो. इतलेंत मोगाच्या भावा भयणो तुका आनी म्हाका आमी सोम्या सवें आसल्यान जेजू सवें आसल्यांक हेरांनी पळयतना निजाय की वो जेजू समोर सांगचें. निजाय की जेजू समोर सांगचें. गुमाड्या भशेन जावचें न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो. ताका थंय उबो केला. म्हाका आनी मुखार वास. तो आमकां बरी करतलो. ताणें आमकां मार दिल्यात. तो आमचे गाय बांदतलो. ताणें मार दिल्यात. तो आमकां बरो करतलो. आमचे गाय तो बांदतलो. बांदता की ना. तोच गाय करता तोच ते गाय बांदता आनी गुण करता. खाली तुजी म्हजी परीक्षा. ह्या परीक्षेन तुवें पास जावंक आसा. सोमी काली बरें सांगता न्ही खोट्या सांगता. खोट्यांनी बरें जायचें पत्त्यांनी बरें जायचें म्हणल्यार आशा जेजूची जावन आसली. ही आशा तुजी आनी म्हजी हर एकली जावंक आसा. सगळ्या संवसाराच्या मनशांची आशा जावंक आसा. कोणेच नाश जावं नजो म्हणली जेजूची खुशी. तर तुजी खुशी कितें जायचे. ताणें पयसो सजे म्हणची खुशी की ना ताणें पाटी येजे म्हणली खुशी. ही तुजे ती म्हजे ती जावंक जाय मोगाच्या भावा भयणो. आमचें आसलें मागणें देवाक मानूं वता. आनी मुखार 2 दिसां उपरांत तो आमकां नवो जीव दितलो. म्हळ्यार 2 दिसां उपरांत आमकां कितें करतलो. नवो जीव दितलो. आमकां 2 दीस कित्याक आजून ती लागीना न्हू जीव आसा की ना. आनी 3ऱ्या दिसा तो आमकां उठयतलो आं. आनी आमी ताचे मुखार जियेतले. पळया मोगाच्या भावा आमकां ताच्या मुखार जियेतल्यांक ना. तुमच्या मुखार हांगा उबो आसा की ना. हांव जिवन आसा की ना. आतां तुमी हांगा बसून आसा जिवन आसात की ना. कोण आसा जिवन आसात. प्रेज द लॉर्ड. हें जावन दी. आनी तेन्ना जर मोगाच्या भावा भयणो तुमचें जिवीत खंय म्हणी पिसळ्ळां चिंत्या तुमच्या जिवीत खंय म्हणिल्लें पिसळ्ळां ट्विस्ट जालां म्हणटात वय. आतां एक भयणीक वर घालें पांय निसर गांठ गुली. थोड्यांचे आडां कुडके जातात वय मू जातात की ना. थोड्यांचे शिरो फुटतात. म्हजी शीर फुटली वेळे पांयाची तशी हातून आसा. पूण आमी थंयच रावता गी. आतां ती शीर फुटल्या जाल्यार ती सोमा करची कोणें. ती सोमा करची जाल्यार आमी ताचेर विश्वास दवर ताच्या पांयान हेजे की नाका. इल्लें दूख आसा म्हण घरा मांद्री घातलें जाता. म्हाका नित्य जावन संदर्भ जायते आशिल्ले. कसली दूख आसल्यार हांव म्हज्या मांद्री वेळ मागणें आसा वेळ मागण्यांक येयला. बसोवंक जायना जाल्यार दिंबी घेवन जाल्यार बसोवन आसतलो. पळया खंयसर तुजें जिवीत सुकलां जाल्यार तुजीं हाडां सुकल्यां जाल्यार तुजी खाती कांय पीड आयल्या जाल्यार या आनी खंयचेय तरेचें तुजें आसा जाल्यार पळया सर्वेस्पराचें उतर तुका कशें तें बरें करता. पळया सर्वेस्पराचो हात म्हजेर आयलो. एझेकियल 37:1-10 सर आमी आयकुया. सर्वेस्पराचो हात म्हजेर आयलो. ताणें सर्वेस्पराच्या आत्म्या उदेशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एका फळक्या मदें दवरलो आनी ते फळके हाडांनी भरिल्ले. तांचे मदें ताणें म्हाका भोंवडयलो. हाडां व्हड संख्यान फळक्यान पडून आसली. हाडां सुकी हाडां हांगा आसली आमची हाडां सुकी जीव. पळय हांगा आमचे थंय जीव आसा हाडांय आसा जाल्यार थोडें जावं पुरो. हाडांचो दूख आसा म्हज्या गांठीन दूख आसा तशें हांगाय दूख आसा. तुमच्या गांठीन दूख आसूंक पुरो. दूख आसली आसूंक पुरो. या आनी खंयच्याय रितीन तुमकां आसूंक पुरो. हें सगळें सोमा जाता. हें सगळें सारकें जाता. देवाचें उतर मात्र सारकें करता. हांव सारकें करिना. देवाचें उतर सत म्हणलेल्यांक तें जिवीत हाडून येता. आयका मुखार. आनी ती सारकी सुकल्ली. ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय. हांवें जाप दिली सर्वेस्परा देवा ते तूं जाणाय. पळय हेंच उतर हांवें सांगतलें तुमी म्हाका सवाल करशे जाल्यार हांव कितें म्हणटलो. सर्वेस्परा हें म्हाका कळीत ना पूण तुका कळीत आसा सर्वेस्परा. कित्याक तुवें सांगलां म्हजो मोग करतल्यांक हांव तांकां निवारतलो वय मू. आतां सर्वेस्परा तूं जाणाय. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें ह्या हाडांक प्रवत कर. ह्या हाडांक हांगा बसून आसलेल्या तुमकां आनी हें उतर आयकतल्या तांकां उपरांत हेंच उतर मोगाच्या भावा भयणो जिवे आनी क्रियात्मक 2 धारीची तालवारी परस सड कातरूंक सकतात आसलें जिवे उतर. हें जिवे उतर संवसारांत परगट जाता. ही सुवार्ता खंयसर आसा त्या जेजूच्या नांवान बरेंपण जाता. मनशांच्या नांवान केदींच बरेंपण जायना.
सोम्याच्या नांवान बरेपण जाता आनी हांगा त्यांच्या नांवान कितें जाता पळय मुखार तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, ह्या हाडांक प्रवत कर आनी तांकां सांग, सुक्या हाडांनो सर्वेस्पराचे उतार आयका. ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, ह्या हाडांक सुकलां, जिवीत सुकलां, खंयसर सुकलां तुका कळीत आसा. तुजें जिवीत खंय, तुका कोण तूं विरोध आसा गी, तुज्या कुटुंबान कोणी विरोध आसा गी, तुज्या शेजारा तुका विरोध आसा गी, या तुज्या कुडींतूच आतां काल कुडीकच पळय नाकात. आत्मीक जिवितान पळय, आत्मीक जिवितान खंय सुकलां. म्हाका मागण्या वचोंक जायना, मागण्या गेल्यार जेम येता, 1 घंटो सोम्या मुखार विनवणे बसोंक जायना, म्हाका थंय वचोंक हांगा वचोंक उठोवंक जायना, सकाळीं उठोवंक जायना म्हाका अशें म्हणटल्या न्हू. आयका देवाचें उतर. ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें ह्या म्हणटा, हाडांक ह्या कुडीक सर्वेस्पर देव फरमायता, हांव स्वास तुमचे भितर हांव श्वास तुमच्या भितर सरसो करतलो सरसो करतलो आनी तुमकां जीव येतलो. आनी तुमकां जीव येतलो. आत्मीक जीव तुमचे ते पयले भरतलो. तो आत्मीक जीव तुमकां येतलो. जेन्ना तुमी मागण्याक येतात, मागण्यान बसतात, सोम्या मुखार बसतात, कूड न्हय कुडींत आसलो आत्म्याचो जीव जातलो, आत्म उरतलो आनी हांव तुमचे शिरो घालतलो. तुमच्या शिरो सुकल्या जाल्यार, शिरो फुटल्या जाल्यार तो शिरोय समा करतलो. नवो शिरो हांव तुमचे थंय घालतलो आनी तुमचेर मांस वाडाशें आनी करतलो. तुमचेर मांस वाडाशें करतलो. हांव तुमचेर कात दमतलो. तुमचेर हांव बरी खात जमतलो, खाली कात काडटलो, धवी कात घालतलो आनी कितें चिटी आली कात आसा ती काडटलो आनी बरी नितळ कात, नितळ वारें, नितळ उदक हांव तुमचेर शिवरतलो म्हणटा. आनी तेच प्रमाणे आनी तुमकां स्वास दितलो. आनी तुमकां म्हजो स्वास दितलो. आवयच्या कुशव्यांत रसतना तुका कोणें स्वास दिल्लो? कोणें दिल्लो मोगाच्या भावा भयणो? आज हो स्वास आमकां दिवन त्या आवयच्या गर्भांत 9 म्हयने कशें आमकां तें वाडयलें आनी कशें ह्या संवसाराक हाडून आपल्या सारकें स्वरूप हाडून आमकां हांगा संवसाराक आज बसयलां. आमकां कळीत आसा? आमकां 1 घंटो तुमकां म्हज्या सांगाता बसोवंक जायना गी. जेजून कितले घंटे दिले? 26 वरांत 1 घंटो जेजून दिलो. खंडीत मोगाच्या भाव तुमकां जीव एकच वाट सोम्येत येया. देखून कीर्तन 50-15 परत आमी आयकुया ती वळू. आकांताच्या दिसा सर्वेस्पराक उलो मार. कोणा कडेन सांगोंक वचनाका. आमी हे सर्वेस्पर उतार आयकत आसतना आमी खंय गी आमचें मन आसता आमकां कळीतच जायना. कशें तें पासाक चलता. देखून आमकां दुसऱ्या कडेन सांगचें पडटा. पळय आयका आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार. कितल्या जाणांक हांगा आकांत येवना? कोणी आकांत येवनातले कोणी आसात गी? म्हाका उलो मार. वाचीत परत आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो. म्हज्या आकांतान मोगाच्या बाबा कसले आकांत म्हज्या जिवेंत आयिल्ले. हांव केदार तुमकां सांगता, तुमी सगळे हांगा आसले आनी हर एकले म्हणल्या बरी म्हाका तुमी दान दिलां. हे खंडीत हांव विश्वास करता. पूण तुमी म्हाका दान दिलां त्या पिड्याक खरंच तुमी केल्यात. पूण ती दूख तुमी सोंसल्या. ती दूख सोसूंक कुरपा कोणें दिली? तर आज सोम्याक उलो मारता जाल्यार कोणी पिडेस्त आसा तांणी सोम्याक उलो मारी जाय. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, जेन्ना तूं सोम्याक उलो मारताय तुका कांयच उणें पडना. म्हाका जेवंक कांय उणें आसाय? खंयचें उणें आसाय? खंत आसाय? खंत संवसार आसता आमचो खंत आसता सांगलां गिना जेजून. सांगलां ती आसतलीच. पूण विश्वास आसा की ना? सामुएलाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 22 1-7 सर आमी आयकुया. थंयसर पळय दावीद रायाचें प्रार्थना. दावीद राय अर्गां दिता. आमी ह्या फुडें अर्गां दिवंक चड कुशीवरी जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. मागोंक आसा जेजून सांगलां मागा म्हूण सांगलां. मागतना पयलीं आमी अर्गां दिवंक चड कुशीवरीचें. अर्गां दिता दिताना देव आमकां सगळें फावो करता. आयका सर्वेस्परान इतिहास सामुएल दुसरें सामुएलाचें पुस्तक अवस्वर 22 1-7. सर्वेस्परान दाविदाक ताच्या सर दुस्मानाच्या हातांतलो आनी सावलाच्या हातांतलो निवारलो. तेन्ना ताणें ह्या उतरांनी सर्वेस्परा एक गीत गायलें. गीत गायलें. सर्वेस्पर म्हजे कडाप, सर्वेस्पर म्हजें खडाप. हें पयलें जावं दी. सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजे कोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजे कडाप. ताचे थंय घेता हांव आसरो. म्हजी डाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो दुर्ग, म्हजो आसरो, म्हजो तारोक. हिमसेंतलो म्हाका तूं राखताय. पळय न्ही कसो एक विश्वास. पळय तो कसो एक पळय म्हजें खडप खडप हालताय. लारां मारोन दी कितें ओडोळ्लें दर्या देगी खडपां आसा वय कसली लारां खडप हालताय. असो विश्वास ताणें कोणाचेर दवरला. देखून तो अर्गां दिता, गीत गायता आनी मुखार सर्वेस्परा स्तुती फावो.
ताका हांव उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. पळ्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो. पळ्या मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो. विनाशाच्या आवर म्हजेर आयले. विनाशाचे आवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घालो. पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घाल्लो. मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. मरणाचे पास म्हज्या मुखार आशिल्ले. म्हज्या आकांतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. म्हज्या आकांतांत हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. ताणें कोणाय कडेन मागोवंक सांगलें गी? कोणा मुखार तो सरपडलो गी? ताका आका मेळोंक गेलो गी? ताचे आकांत पळय, मरणाचे पास ताच्या मुखार आसा. दोरयान ताका वेडो घाला. असल्या परिस्थितीर हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. वास मुखार. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आपल्या आयकलो मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो. आनी म्हजी बोब ताच्या कानार आणि पडली. मोजी बोबू, मोजी बोबू, मोजी बोबू, आज जायचे तुजी बोबू. आणि एकल्या मुखांतर नाही, खुद्द तुवें बोब मारीचे. गुप्ती या उक्ती तुवें सर्वेस्पराक बोब मारीचे. दुसऱ्यांक सांगूंक आमी सुलापेट सांगता. म्हाका समाधान आजकाल ह्या दिसांनी अशें म्हणचें म्हज्या खातीर मागा. कित्याक? कितें मागा? म्हणचें कितें? म्हाका म्हजीं भुरगीं अळशी जाल्यांत, हुशार नात वय. सडन दूख उजो उलोवप सोसूं जाय नासलो. उजो उलोवप भितर, उजो उलोवप. उजो उलोवप भितर आसा जाल्यार कसो भायर येता? तुवें हांवें सांगचें, तूं उलो मार. पोरेज विनवणेच्या दिसाच म्हाका एकल्यान मॅसेज गेल्ली. अशी अशी आमच्या कुटुंबा खातीर मागत जाय ती कित्याक बसत वय. बरी सैरीक येना. चेडवा प्रायज जावन गेली. कितल्यो सैरीक सैरीक. हांवें सांगलें तुका 80 पुटी हांवें सैरीक हांवें दाखयल्ली न्ही. ती तेदळ ती जाती आशिल्ली. आतां म्हणटा आतां तो आयकता आनी ताका दुसरी जावन जाल्या. सुमार वर्सां पयलें सांगलें हांवें अशें अशें आसा पळय जायत. म्हणल्यार ना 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 पयशे जाता खंय. आतां हांवें सांगलें हांव मागता वय, पूण 9 ते 12 म्हणसर विनवणीचें मागणें आसा. 1 घंटो म्हणीत तुवें दिंबेर पडोवन थंय मागत जाय. तुवें माग, तुज्या घरच्यांनी मागत जाय म्हळें हांवें. चिदा सांगून सोडलें. हांव मागता पूण तुमी मागत जाय. जायत म्हणा. आतां मागला ना म्हणल्यार तांकां कळीत आसा. मागला जाल्यार बोबू सर्वेस्पर आयकता. ताका सैरीक जाता. मागीर खबर म्हाका मेळटा. तुमकांय मेळटली. हांव कित्याक अशें सांगता गे मोगाच्या भावा भयणो, हो विश्वास तुका आसा जाय. सातूच परतून वळवास. म्हज्या आकांतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. आकांतांत हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली. मोगाच्या भावा भयणीनो, एक तुमकां सत तुमच्या मुखार दवरता. केदाळे हांगा आतां दुसऱ्या कडेन सांगना. हांगात आमचे आत्मीक बापूय आसात वयमू. ह्या आत्मीक भाव आसात वयमू. तुमकां देवाचें उतर दिवन या भायर गी अशें सांगतना खंयसरी एक सत्राय दितात. ह्या जागोवन दितात. कित्याक तुका बरेंपण जायना? कित्याक तुका अशें जाता? आळे अशें कर, आळे तशें कर, राग नाका, राग सोड, बरें कर. जाता तितलें बरें करूंक पळया. कितें म्हण सळ जालां जाल्यार एका कित्याक देवाचें उतर कितें जाणात गी? देवाचें उतर विंगड करिना. विंगड आसलें हें करता. एक आतां वय आतां पळय ह्या सेवाक जावन दी, ह्या जाग जावन दी, आमकां सांगतना आमी कितें करी जाय? आमी देवाच्या उतराक आमी खालतीमान घाली जाय. खालतीमान घाली जाय. स्विकार करी जाय. आनी तो स्विकार करताय जाल्यार मात्र बरेंपण जाता. जर तूं स्विकार करना, हो तो सांगता गी, हो सांगता गी, तो सांगून दी. मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमी कितें म्हण चिंतात? जर हांव तुमचें कोणी एकलो म्हाका कितें सांगतलें हांव आयकूंक खुशी व्हरता. मोगाच्या भावा भयण हांव तें आयकता, स्विकार करता. वय न्ही गी सोडता. हो अशें गी सोडता. नाका तें नाका. खंयचो एक भाव एक भयण म्हाका सांगताळे, बाबा तूं अशें न्ही. आतां म्हाका 1 वर्स 1.5 वर्स जालें कोणी कांय सांगना म्हाका. कित्याक हर एका सेवकाचें उदाहरण हांव आयकता आनी पाळटा. आतां पाळूंक खुशी व्हरता. आनी त्या दाळा तुजें मागणें देव आयकता. तुवें म्हाका चित्तूय गरज ना. हांव तुमकां 100% सांगता. मागीर हांव म्हज्या खातीर कितेंच मागिना. लोकां खातीर, हांगा देवी कुटुंबा खातीर, हेरां खातीर, सगळ्यां खातीर मागता. पूण चड जावन कुडीक हांव केदाळे मागोवंक वचना. हांवें मागचें देवाच्या राजा खातीरच मागचें. देवाचें राज मेळ्ळें जाल्यार सगळें तुका मागीर मेळटा वय. हांव तुमकां एक मागन जाल्यार देवाक तुमकां जायतें दिवंक खुशी आसा. 100% तुमकां बरें करूं ताका खुशी आसा. तूं कितें मागताय? म्हाका एक दी मागताय वय मू. पर
जेजू कितें म्हणटा पयलें स्वत तूं जेजू ताच्या पांयांतळा रावंक तूं कुशिवर हांवें इतलेंच म्हणचें. देखून पळया इतिहासाचें दुसऱ्या पुस्तकांत अवस्वर 14 साल्मावरायाचें मागणें पळया. इतिहासाचें दुसरें पुस्तक 6:14 वाच. ताणें अशी प्रार्थना केलें, सर्वेस्परा इस्रायेलाच्या देवा, सर्गार वा पृथ्वेर तुजे सारको देव कोणूच ना. पळया कशें प्रार्थना करता. परत वाच. ताणें अशें प्रार्थना केलें, सर्वेस्परा इस्रायेलाच्या देवा, सर्गार वा पृथ्वेर तुजे सारको देव कोणूच ना. तूं तुजो सल्लो सांबाळताय आनी तुज्या सगळ्या काळजान तुका विश्वासी रावतल्या तुज्या सेवकांक दया दाखयताय. इल्लेशा काळजान सगळें काळीज म्हळ्यार कशें सांगा पळया कोणी म्हणी. सगळें काळीज म्हळ्यार कशें काळीज कांडिवंक जाता सगळ्या मनान, म्हणजे सगळें कांयच दवरूंक ना. कशें जाकेवान केलें. जाकेवान तें आतां पळयल्यार थंय एक वंट उरता न्ही अशें पळय एक वंट उरता. 50 वांटे ताणें दुबळ्यांक दिल्ले, 4 वांटे 40 म्हणटा म्हळ्यार पळय ते ताणें कोणाक लुकसांग तांकां दिलें वय मू. तर थंय मागीर एक 10 वांटे म्हळ्यार 1% उरता वय मू. पूण हांगा ते उरले जाल्यार ताणें कितें केल्लें जाणा न्ही दाविदान. म्हाका तें चिंता आयिल्लें दाविदा थंय म्हाका आयिल्लें चिंता कितें. दाविदान पळय ताणें आसली आस्त देवाक म्हूण दिवना, पेल्याक दिली, पूण ताकाच ताणें सगळोच सोम्याक दिलो. हें जावन आसा सगळें काळीज. तो चिंतलो पयशे देवाक पयशे जाय की पयशे केल्ले कोणे. सगळे संवसार ही पृथ्वी रचली ताणें, ताका देवाक पयशे जाय की. पूण ताका कोण जाय? तूं जाय, हांव जाय. जेजूक आनी कोणी नाका, तूं जाय मोगाच्या भाव, हांव जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी ताणें कितें परत तितलो वळ वास. सर्वेस्परा इस्रायेलाच्या देवा, सर्गार वा पृथ्वेर तुजे सारको देव कोणूच ना. तूं तुजो सल्लो सांबाळताय आनी सगळ्या काळजान तुका विश्वासी रावतल्या तुज्या सेवकांक दया दाखयताय. तुज्या सेवकांक तुका विश्वास रावतल्या. विश्वास आणटल्यांक काही मेळ बरेंपण जायना, पूण सोम्याक विश्वास रावतल्यांक तो दया दाखयता. दया दाखय ये जेजू, पत्की जाल्ल्या मोजेर तूं सुडका लाबोय ये जेजू. अस्क जाल्ल्या खंडीत तूं अस्कत जालाय, पिडेंत पडलाय, तुजें कुटुंब दुखांत आसा, पिडेंत आसा, कश्टांत आसा, अनवरांत आसा. मोगाच्या भावा भयण हांगासरलें आमचें कुटुंब कश्टांत पिडेंत आसा जाल्यार सगळ्या काळजांत असो मोग कर ह्या दिसांत. सोम्याक भास दी, सोम्या सगळ्या काळजांत तुजो हांव मोग करतलो. 19 वळ वास तांदून. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुज्या सेवकाचे प्रार्थना आज आमी हांगा ताच्या मुखार बसल्या वय मू. सर्वेस्पराच्या आंगणांत आमी आसा, सोम्या मुखार आमी आसा. आतां हेंच मागणें आज म्हजें आनी तुजें जाय जाय. परत वाच. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुज्या सेवकाचे प्रार्थना ऐक आनी विनंती आयकून घे. आनी तुजो सेवक आज तुजे मुखार उबारता ते बोबेक आनी प्रार्थनांक कान दी. सर्वेस्परा ऐक. सर्वेस्परा आज म्हजें मागणें येंच. सर्वेस्परा ह्या तुज्या भुरग्यांची दया दाखय. सगळ्या काळजांत ती तुजो मोग करता. सर्वेस्परा दया दाखय. ती दारां उक्ती कर. तांचे थंय कितें अनवर आसा, कितें पीड आसा, कितें वायट आसा, सोम्या तुजे थंय येवंक तांकां कितें अडकळ आसा ते दुस्मानाक दुस्पटाय आनी तुज्या घरांत रावंक तांकां फावो कर. आज मंदिरांत, सोम्याच्या मंदिरांत रावचो वेळ जायलो, लागीं आयला. वेळ आयला आराधनाचो आसलेल्या पातयेंचो आराधन कर. सतांतूं कर, आत्म्यांतूं कर. सतान कर, भक्तीन कर, आत्म्यान कर, सगळ्या सक्त्यान कर. देवाचो मोग कर, पेल्याचो मोग कर. खाली देवाचो मोग करता म्हणून पेल्याक दुस्मान जायना का, कांय बरेंपण जायना. पेल्याकच बरें करता रावण देवाक पयस दवर नाका. पयलें देवाचो मोग करचो. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार कितें? आमचें आसलें पुराण दिवचें गे न्हय. सगळ्या काळजान सर्वेस्पराचो मोग ताचें उतर आयकोवचें. पयलें उतर आयकोवचें आनी त्या उतरा प्रमाणे जियोवचें. देवाचे उपदेश आसात
त्या वस्ती रेतीरंत आतां आसा न्ही आनी मेळान मेळची ती वस्ती रेतीर पळय मू देवाचे उपादेश तुमकां मेळटात मेळाच्या वस्ती रेतीरेन त्या उपादेशा बरोबर जी येताना मगाच्या भावा भण तुवें आनी मागची गज ना देवाचो मोग आतां देव आमकां दिता घेना कितलो संतोश आसा मोगाच्या भावा भण निजाय की हांव सांगता पीड आसलेली कश्ट आसलेली दिसपडतो ग्रास गोळोवन हांव खावतेली कितल्या संतोशान आसात रास रास व्हडल्या व्हडल्या बिल्डिंगांनी व्हडल्या व्हडल्या काय म्हणटात महल म्हणटात न्ही रावळ्यार आनी म्हणल्या बरी आशिल्ली दुकांत आसात पळय आनी संतोश दुबळ्या धाकट्यान कितलो संतोश आसा की ना हांगा आमी पुरा ग्रेस्त मनशांगे आत्मीय रितीन आमी ग्रेस्त वय पूण भौतीक रितीन पूण आमकां देव आमकां आदार दिता की ना खंयच्यान आमकां आदार उणो आसा कोणी कितें जाल्यार कांय एक उलो दिल्या पुरो कांय उणें जाता किर्तन 130 130 1 and 2 वास गुंडे तावन सरेस्पर हांव तुका उलो मारता सोम्या ऐक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं म्हज्या आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्यांक कोण वाचून वरात पूण तुजे लागीं आसा बोक्साने ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता मोगाचे ह्या पासून आज भक्ती कित्याक ह्या पासून जेन्ना आमी सर्वेस्पराक मानू वता तेन्ना आमचे मागणे तो आयकता देखून अशें आमी त्या सर्वेस्पराच्या वेंगेंत आसतना आमकां एक सूर म्हणून बघना एक सूर हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय एक सूर हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगण केदीच ती उपगण बघना सोम्या सवे आसतना मॅथ्यू 28:20 वास मॅथ्यू 28:20 आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा संवसाराच्या अखेर तूं केदळ म्हणसर ह्या संवसारा आसाय पळय वो श्वास देवान तुजे थंय खंयच्या दीस आवयच्या कुशवान तुजे श्वास घाल्लो वो श्वास परत पाटी येता म्हणसर तूं ताचेर विश्वास दवरताय जाल्यार ताच्या नांवान तूं उलो मारताय जाल्यार ताका मानवता ते जिणी तूं जियेताय जाल्यार सोम्या हांव तुज्या सवे रावतलो म्हणटाय जाल्यार तुज्या सवे त्या निमाण्या घडये म्हणून आसतलो आनी त्या दाळा जेजू येतलो आनी तुका या म्हाका आपूण व्हरतलो जॉन 14:2 जो शुभ वर्तमान अवस्वर 14:2 असो गूट पळया म्हाका भावा बीण आतां आयक म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात नातल्ली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे थंय आपूण व्हरतलो हांव पाटी येवन म्हजे सवे आपूण व्हरतलो सवे तुमकां हांव आपूण व्हरतलो वो श्वास पळय आमी सोडटना मागीर आमकां पोरी सांगला न्ही मागीर आमी कितले दिसी आमची कूड व्हरून मोर्चेरीन दवर न्ही आनी उपरांत म्हयन्या उपरांत ह्या वेळार धाडटा म्हळ्यार कोणेंय धाडूंक जायना कांय करूंक जायना जर तूं संवसारांत आसतना ह्या सोम्याक विश्वास रावन त्या सोम्याचेर वळखून ताका जी तुजी जिणी ताका मानता तसली जिणी तूं जियेता जाल्यार तोच येतलो आनी व्हरतलो उपरांत ती कूड मातयेतान आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय कालीस आतांनी आयलोलो तूं कालीस पाटी वेतलोय मातयेतान आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय कालीस आतांनी आयलोलो तूं कालीस मनीस आनीक समजोना मनशाक निजायकी मनशाची कूड पळया वो आत्मो ह्यो जीव गेल्या उपरांत ते निजायकी त्या साऱ्याक मात उपकारता सारें करी येता तूं तें सारें करना पळय तुमी माडा घाला माडये घाला बरी फोपळां जातली मनीस अशें माश्टली आमी दर खाता वय मू बरी माश्टली खाता वय मू उरली माश्टली कालें करतात ते आतां येता वो हांगा वो ते मुखार आसा वॉकिंग करता आतां वॉकिंगाचेर रावयला ती घाणीन म्हाका वचूंक जाय माश्टली आनी ती रास घालून ती सारें करता कसली पळया सारें मनीस तितलेंच म्हाका त्या भाव भण्ण जीव आसता म्हणसर मगो जीव दिल्लो जीव गेलो जालें मागीर जेजून आपलो जीव आपलो जेजून वेलो मागीर पूण वरीचे जाल्यार हांगा कोणा विश्वास करचे देखून पळया न्ही किर्तन 120 ओळ 1 वास श्याम 121 म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली कोण जाप दिता तर हांवेंच उलो मारी जेगी नाका तुमीच तुमच्या कश्टाक तुमी उलो मारी जेगी नाका तुमीच उलो मारी जाय म्हज्या कश्टाक हांवेंच सोम्या लागीं उलो मारी जाय मागीर आमी सगळीं सांगात म्हणून उलो मारता आयकता की ना आमचें काळीज देवाक पयलें काळीज आसा की ना वो लेका पुरतो येता की
गरजे दिके जाता की अमर्जे दिके येता कळटा देवाक सगळे कळीत असं वय मू हां देखो न्हू आतां पळय किर्तन 18:3 आमी आयकुया किर्तन 18:3 ऐका सर्वेस्पराक स्तुती फावो हां ताका हांव उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता मुळांगी ना चिजून हा मागीर तर हांव ताका उलो मारता जाल्यार म्हजे कसलीय दुस्मान आसूं दी म्हजी कसलीय गरज आसूं दी सगळी सोमी पळयता देखून मनशां बिलकूल सांगूंक वचनाकात. इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवस्वत 30 वळ 8 आनी 9 आयकुया. सर्वेस्परा मुखार तुमचे हात उबारा आनी कोणा मुखार उबार वचनाकात. पुरो आमी उबारले कोणा मुखार हात उबार नाकात सर्वेस्परा मुखार तुमचे हात उबारा. कोणी कितें म्हणून दीत तुमच्या पुर्वजां परी वय वय दारूण जायनाकात. दारूण जायनाकात सर्वेस्पराशी तुमचे हात उबारा देखून तुमच्या पुर्वजां परी दारूण जायनाकात. दारूण जायनाकात सर्वेस्पराशी तुमचे हात उबारा सर्वेस्पराशी तुमचे हात उबारा आणि ताने ससनाक पवित्र केल्ल्या ताच्या पवित्र स्थानाक येया. येया पवित्र स्थानाक येया ताचे मुखार येया. सर्वेस्परा तुमच्या देवाची सेवा करा सर्वेस्परा तुमच्या देवाची सेवा करा तेन्ना ताचो क्रोध तुमचे तावन पयस सरतलो. म्हळ्यार सर्वेस्परा ते येयात सर्वेस्पराच्या मंदिराक येया त्या दाळा तो क्रोध ताचो पयस सरतलो. तुम्ही सर्वेस्पराशी परतशात जाल्यार तुम्ही सर्वेस्पराशी परतशात जाल्यार बंदिवान करून वेल्यात त्या तुमच्या भावांक आणि पुतांक दया लाभतली. ते या देशाक पाठी येवंक शकतले कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव दयाळ आणि काकुळदार. तुम्ही ताचेशी परतशात जाल्यार तो आपले मुखामोळ तुमचे तावन पयस करचो ना. पण खंडीत तो तुमकां पयस करचो ना ताचे मुखामोळ तुमकां दाखयतलो. तांचो 18-19 वास लोकां मदल्या जायत्यांनी विशेष करून एफ्राईम मनासे इसाकार आणि जेबुलोन हांच्या मदल्यांनी आपणाकच शुद्ध करूंक नातले. तरी विधी विरोध वचून तांणी पास्का जेवणात भाग घेतलो कित्याक एजेकियान तांचे पासत प्रार्थना करून म्हणलें दयाळ देव हर एकल्यांक बोगसाणे दिवं हर एकल्यांक बोगसाणे दिवं कित्याक पवित्र स्थानाच्या नियमा प्रमाणे तो शुद्ध जावंक ना तरी आपल्या सगळ्या काळजान तो सर्वेस्पराक आपल्या पुर्वजाच्या देवाक सोदता. आयकलें तो नितळ नातुल्लो जाल्यार सगळ्या काळजान तो सर्वेस्पराक सोदता आनी सर्वेस्पराक सोदताना ताच्या मुखार येवन बसताना ताका आयकताना तो ताका बक्षिता घेना. याच प्रमाणे मोगाच्या भावा म्हणून आमची सगळी जिणी आमी सर्वेस्पराक समर्पण दिया. सर्वेस्पराक उलो मारा कश्ट आकांता वेळार खंयच्याय परिस्थितींत सर्वेस्पराक उलो मारा सोम्याक उलो मारा आनी तो तुमकां आयकतलो. तो एकलोच तस्सो आमकां घाई करता तस्सो आमचे घाई बरें करता आनी सुरक्षीत तो आमकां लागता. हेंच भाग देव आमकां सर्वांक फावो करून दी. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.